त्या लोकांक कोंकणी गोंयची राजभास जाता अशें दिसताना तांकां ती रोमी लिपींतल्यान जातली अशें दिसलोलें. पूण हो कायदो पास करूंक भितरल्यान जायते जाण फितूर आसले. आमचे पक्षूय तितूंत भितर आसले आनी शेवटी गोंयचो राजभास कायदो कोंकणीचे नागरी लिपींतल्यान पास केलो. आनी अशें करून गोंयांत रोमी लिपीचे जे बरे मागपी आसले, पाटलावदार आसले, बरोवपी आसले, जाणी कोंकणीचे राजभास चळवळीत नेटान भाग घेतलोलो. चडांत चड लोक रोमी लिपी जातली म्हूण ह्या आझाद मैदानाचेर आयलो. त्या लोकांच्या विश्वासाक घात जालो. फाटलीं 30 आनी 8 वर्सां ही वणीत कोंकणीचे रोमी लिपींतल्या मनशांक सोतायत आसा. देखून हो विशय आयज पर्यंत जितो जिवो आसा. ग्लोबल कोंकणी फोरमान हो वणीत जालोलो विशय, गोंयकारांचेर वणीत जालोलो विशय, रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत जागो दिनासतना रोमी लिपी बरोवपी आनी रोमी लिपीचे बरे मागपी आसा तांकां कोडे पडोवपी ह्या राजभास कायद्याचो निशेध करूंक आयज परत 30 आनी 8 वर्सांनी आमी हांगासर जमल्या. हो विशय आयजूच घेतला अशें न्हय, फाटले 30 आनी 8 वर्सां खंयचे ना खंयचे रितीन तो मुखार येतलो. आनी ग्लोबल कोंकणी फोरमान कोंकणीचे रोमी लिपी खातीर वावरतना पयले सुवातेर आनी वयले सुवातेर हो विशय घेवचो अशें मागून घेवन आयज ही ल्हानशी कार्यावळ घडोवन हाडल्या. पयली सुवातेर हांव मागतां ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो प्रेसिडेंट आंतोनियो बाब आल्वारेस हाणें आपणाचें उलोवप करचें. आयच्या दिसाक सगळे हांगा एकवटलेले म्हजो माये मोगाचो नमस्कार येवकार. आनी आमी तर चिंतलेले की थोडेच जाण हांगा आज हाजीर जातले म्हूण इतले संख्येन गोंयच्या 4य कोनशांनी म्हणलेल्या बरोबर इतले लोक हांगा हाजीर जाल्यात. हातूंत कळून येता की आमकां वन्स एंड फॉर ऑल हो रोमी कोंकणीची जी वणीत जाल्ली आसा ती हाच्या फुडें आमी पळोवंक तयार नात. हाचें सोल्युशन थोड्याच दिसांनी आमी 30 आनी 8 वर्सां रावले पूण कोणेनूच हाचेर नदर घालूंक ना. आमचे जे खूद रोमी कोंकणीचेच कोंकणी एज्युकेशनांत भाग घेतलेले आसले तांणीच हो प्रश्न सुटावो करूंक कांयच आयज मेरेन करूंक ना. तर आमचो जो फोरम जो आतां निकतोच घडून हाडला ग्लोबल कोंकणी फोरम, आमी जे तरेन रोमी कोंकणीक जी जस्टीस मेळपाक जाय ती आमी मेळोवन घेतलेच. आमच्या सरकारान तरी हें नोट करून घेवचें आनी ना तर आमकां फुडलें पावल न्यायालयांत वचून रोमी कोंकणीक जस्टीस आमी झेरूल हाडटले. आनी आमचे सगळ्यांनी हो विश्वास दवरचो. दिस इज गोइंग टू बी द फायनल बॅटल. आनीक फावट सगळ्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यान म्हजो येवकार. चड देव बरें करून तुमी टायम काडून आयले म्हणून. आनीक आयज एक हिस्टॉरिकल डे, ज्या दिसाक ओपिनियन ज्या दिसाक ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट पास केल्लें, पूण आमी होच दीस जावन आसा
की कोंकणीक लागून झुजतेल्यांनीच पोंट मारलेले तो आनी हो आमी निशेध मारपाक आयज सगळे एकठांय जाल्यात आनी आयच्या दिसाक आमकां दिसना असले आमी निशेध मारीत रावतले आनी सरकार आमचें कांयच आयकोचो ना म्हूण आमी कितें करचें जें आमचें मन एकदम क्लियर आसा फुडलीं पावलां आमी मारूंक आमी आयज हिशोब करया मुखार सरपाक चड आनी चड देव बरें करूं.